Book of Psalm 1 सत्र 1 जो मनीस नुस्त्यांची बोध घेऊन चलोना जो मनीस नुस्त्यांची बोध घेऊन चलोना वो पातकेंच्या मार्गार भोवना पातकेंच्या मार्गार भोवना आनी अधर्मी मनशांच्या सांगाताक बसना तो खरेंच भागी सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष दीस रात ताचे नेम तो मनान नियाळीत आसा दीस रात ताचे नेम तो मनान नियाळीत आसा व्हांवत्या वाळाची देगीक लायल्ल्या रुखा काळा परमणे जातात फळां व्हांवत्या वाळाची देगीक लायल्ल्या रुखाक काळा परमणे जातात फळां आनी कदीच बावून पडनात ताचीं पानां आनी कदीच बावून पडनात ताचीं पानां असल्या रुखा वरवीं तो मनीस सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ पूण नुस्त्या मनशाची दुबाविणें अशें न्हय पूण नुस्त्या मनशाची दुबाविणें अशें न्हय ते कोण जाणय वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल वाऱ्यान उबून वेता तसलें पोल जोडटेच्या दिसा नुस्त्या मनशाक आजचो ना थारो जोडटेच्या दिसाक नुस्त्या मनशाक आजचो ना थारो बऱ्या मनशां बरोबर पातक्यांक मेळचो ना जागो बऱ्या मनशां बरोबर पातक्यांक मेळचो ना जागो बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता पूण नुस्त्यांची वाट निसंटणाक पावयता पूण नुस्त्यांची वाट निसंटणाक पावयता स्वर्ग आनी संवसाराच्या दुनिया हो पळय तुजे मुखार हांव आसा तुजे मुखार हांव आसा तुज्या उपदेशांचेर म्हजो संतोश तुज्या उपदेशांचेर म्हजो संतोष दीस आनी रात तुजे नेम मनान नियाळीत आसा सगळ्या काळजान सगळ्या मनान तुका म्हजो राय तूं म्हजो देव तूं जिवे उदक तुका हांव म्हज्या जिव्या देवाक बुजता व्हांवत्या वाळाची देगेक लायल्ल्या रुखा परी हांव तुजी सुरशी आसा दुनिया सगळो काळ सगळो वेळ सगळी परिस्थिती तुजी सवय संतोषाची देखून तुका आर्गां दिता हांव
व्हांवते वाळाची देगेक लायिल्ली झाडांक पावस ना आयलो म्हूण भिरांत ना. वताची तांकां पर्वा ना. कित्याक तांची पाळां आनी मुळां हे न्हंयचे मातीन जी उदक मेळटा थंय खोल आनी खोल रिगलोली आसात. बरो मनीस देवाक सोदतलो मनीस सगळे वेळार देवा सांगता खुशाल आसा. देवा बरोबर संतोषता. कोविड-19 ही महामारी, ब्लॅक फंगस ही महामारी कसले दीस संवसाराक येतात आनी येवचे आसात. हो चिंतनाचो भार आनी काळी कुबाची लदर मनशाचेर आघात धाडटा. पूण जी कोण व्हांवते वाळाची देगेक लायिल्लीं झाडां सगळो वेळ हिरवीगार ताची पानां. तण वारें उबून उडयता. तण वतान सुकता कित्याक ताची पाळां आनी मुळां हे भुंयेन गोट ना. व्हडलीं झाडां व्हडले व्हडले रूख तांची पाळां मुळां खोल आनी खोल रिगलोली आसा. तूं कोणा भशेन बेश्टे तोंडा सारकें जिवीत तुजें? तुजो भावात कोणा सारको? पोला सारको वो एका अखंड फातरा सारको? वेळार देवाचेर बाबा आनी तूं खंयसर आसूं, कसली परिस्थिती आसूं, देव आपल्याची विश्वास दवरतल्यांची, देवाक बुजतल्यांची पावलां उजवाडीत करता. तो देव ह्या उंड्याच्या रुपान आमचे मुखार आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. Praise the Lord, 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 praise the Lord. I worship you, Father. I worship you, Father. I worship you, Jesus Christ. I worship you, Jesus Christ. I worship you, Holy Spirit. I worship you, Holy Spirit. नमन तुका देवा बापा. नमन तुका देवा बापा. नमन तुका जेजू ख्रिस्त. नमन तुका जेजू ख्रिस्त. नमन तुका पवित्र आत्म्या. नमन तुका पवित्र. हालेलुया, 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 हालेलुया. यीशु
tus mozra Giêsu tus makasa Hallelujah Giêsu tus mozra Giêsu tus makasa Agatuka Supituka Argatuka Sutituka Ye watan, ye dogan, ye varian, ye tsunamin दुनिया उत्सुकता और क्षमा का दिसता मुझे पाना बावता दिशें दिसता मुझे पाना सुकता दिशें दिसता मुझे रूम हिरवगार रंग म्हजो तांबडो तांबडो जावन म्हजो रंग बदलता अशें दिसता हो संसार सगळो हालता अशें दिसता तूं म्हजो देव तूं म्हजें खडप तूं म्हजो किल्लो तूं जिव्या उदकाची झर तुझेर हांव विस्वासता तुझेर हांव विस्वासता उचावळ जाल्ली भावना उचावळ जाल्ली चेतना देवा तुका जीव दिव म्हणून समर्पिता Giêsu तुझ म्हजो देव Giêsu तुझ म्हजो जीव Hallelujah Giêsu तुझ म्हजो देव Giêsu तुझ म्हजो जीव Agatuka Supituka Agatuka Sutituka Agatuka Sutituka Agatuka Sutituka Giêsu तुझ म्हजी सोड Giêsu तुझ म्हजी वाट Hallelujah Giêsu तुझ म्हजी सोड
तूच मोची आगा तुका सुती तुका आगा तुका सुती तुका आगा तुका सुती तुका आगा तुका सुती तुका दुनिया ते श्वासा खातीर तो देव हे वादळ मळामध्ये आमचे मध्ये आसाय सगळे आमचे जिवीत सुख आणि संतोष दुःख आणि पीडा काळोख आणि उजवाड दीस आणि रात आयस आणि सदाकाळ तुका आम्ही बुजतो Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो, इश्टानो, मित्रांनो, ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताची शांती, जेजू क्रिस्ताचो मोग, जेजू क्रिस्ताची खुशालकाय आनी संतोष तुमचे जिवितान, तुमच्या कुटुंबान, तुमच्या वावरान, तुमचे समुदायन, तुमच्या गांवान, तुमचे सगळें उपोट आजचो म्हूण ही आमची दोन्या जेजू क्रिस्ताक मागणी. भावनो भयणो, ही परिस्थिती खुशाल जावपाची परिस्थिती अशी न्हय. ही दर दिसाक जी ल्हारां आमचेर मारतात, दर दिसाक जी खबरो आमकां आयकूंक येतात, दर दिसाक जे आमचे मदें घडटा ते आमकां खुशालकाय हाडिना. परतें जाल्यार आमची खुशालकाय चोरून व्हेल्ल्या भशेन दिसता. कांय जाणां विचारतात, फादर केन्ना ही पेस्पिडा काबार जातली, केन्ना ही कोवीड काबार जातलें आनी परतून संवसार जिवाळ जावन फ्रॉम नॉर्थ टू सावथ आनी सावथ टू नॉर्थ, फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट, एका देशांतल्यान दुसऱ्या देशान आनी दुसऱ्या देशांतल्यान तिसऱ्या देशान आमी उक्तेपणी भोंवतलीं. पावन भयणो, एका दिसाक ही पिडा वेतली, हातूंत दुबाव ना. ही पिडा वेतली म्हूण खुशाल जावचे बदलेक देव आमचे मदें आसा म्हूण आमी अदीक खुशाल जावची. लेट अस बी हॅपी. द गॉड इज विथ अस एंड वी आर विथ द गॉड. आमी देवा बरोबर आसा आनी देव ही पिडेच्या वेळार लेकून आमचे बरोबर आसा म्हूण आमी खुशाल जावची. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवा सारकी देवाक मेळपा सारकी आनी व्हडली खुशालकाय ना. देखून बाबणो, दर दिसाक खंयच्याय जाग्यार तुमी आसूं, खंयचे परिस्थितीन तुमी आसूं, हे संवसारान आनी घडये आमची यात्रा येता त्या संवसारान, सासणी जिवितान तुरे आसतना भियेनाकात. खुशाल जायात. लेट अस लीव जॉयफुली. खुशाल जिवया. देव या खुशालकायची जोर. गॉड इज अ सोर्स ऑफ लायफ, पीस अँड जॉय. देव जिविताची, शांतीची आनी खुशाल कायेची जोर. पावणो, आदीं जायतें बरें चलतालें पूण लोक खुशाल नासलो. काही वस्तूंनी सगळी खुशालकाय ना. आयज हे सगळ्यो वस्तू नात. मेनी पीपल आर हॅपी बिकॉज दे रिफ्लेक्टिंग देमसेल्फ, दे सर्चिंग देअर गॉड, दे सर्चिंग हू इज अ सोर्स ऑफ जॉय, पीस अँड लायफ. जाय जाणां हे वेळार सोदतात, आपल्या रोसराक सोदतात, खुशालकाय दितल्या देवाक सोदतात, वायटाची झुजूंक देवाची बोर सोदतात. ही ती खुशालकाय. बाबा देवाक मानून घे. एक्सेप्ट जीसस एज युअर सेवियर. जेजू क्रिस्ट तुझो दोन्ही म्हूण मानून घे. यीशुआ मेरा खुदा है, यीशुआ मेरा खुदा है और वो मेरे को चंगाई करेगा, वो मेरे को शांति समाधान देगा. ये मानून घे. जेजू म्हजो सोरुंडा, जेजू म्हजो देव, जेजू हो म्हाका जिवीत आनी शांती समाधानची व्हडली ग्रेसकाय. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावना आनी भयणीनो, जेजू संवसारान आयलो कोणा खातीर? मनशां खातीर. आपणा खातीर येवंक ना, पूण मनशांक मेळोवंक, मनशांक ही शांती समाधान आनी मनशांक ही सर्गीची वाट, खुशालकायची वाट दाखोवंक आयलो. जायत्या मनशांनी ताका वळखून घेतलो. जाणें ताका वळखून घेवंक ना, जाणें ताका मानून घेवंक ना, तांकां ही खुशालकाय मेळूंक ना. देखून बाबण्णो, पवित्र पुस्तकान या.
ज्या मनशांनी मानून देवाक घेतलो ते खुशाल जाले. तांतले पयले मनीस मेळटात जेजूक मानून घेवपी शेपर्ड, गोवडी, गोरवां राखणे. लूक चॅप्टर 2 वर्स 8 to 20. बागीन पावलूच बागीन लुकाचे शिपतमानान दुसऱ्या आवेसूर वोडे 8 ते 20 हांगासूर हे गोवड्यांक ही खबर मेळ्ळी. बेतलेहेमान जेजू जल्मला म्हूण हे गोवड्यांक ही खबर मेळ्ळी. पयस न्हय तें. इट मे बी 2 kilometers away from their place to Jerusalem. We can see the Bethlehem from this place. This place is known as a shepherd field. गोवड्याचें शेत अशें हे जाग्याक नांव आसा. आनी जेन्ना आंज बुडव्यांनी ताका सांगलें तेन्ना हे गोवडी जेजूक पळोवंक गेले. आनी जेजूक पळोवन कितले म्हूण खुशाल जाले ते. सो हॅप्पी, सो जॉयफूल, कितले संतोशान मुरगटले ते. तूं आनी हांव देवाक अनुभवता तेन्ना खुशालकाय अनुभवता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावुणो दुसरे आमकां मेळटात ते विद्वान. आमी नोको कितले विद्वान आसले ते. पवित्र पुस्तक सांगना कितले विद्वान आसले ते. पूण एका कडेन ट्रेडिशनाक मेळटा 3 जाणां आसले म्हूण. पूण पवित्र पुस्तक सांगना 3 जाणां म्हूण. कितले विद्वान आमी नोको, पूण हे विद्वान हे आमी जाणा. हे विद्वान नॉट फ्रॉम जेरुसलेम, थंयसरले न्हू ते. कोण कोण म्हणटा वन ऑफ द वायज मॅन फ्रॉम इंडिया. थोडे म्हणटा इजिप्तांतलो कोण म्हणटा आनी खंयसरलो इथिओपियांतलो. पूण हे वायज मॅन नोखेत्र उदेल्लें पयलें. आनी हें नोखेत्र उदेल्लें पळोवन हे आपलें सगळें सांडलें आनी लागले चलोंक. नोको बाबडे खंय वेतात ते. वेतात आनी वेतात आनी वेतात. कोणाक पळोवंक वेतात ते. दे वॉन्ट टू सी द सेवियर. तांकां जाणा जावंक जाय ओ सरवंडार कोण, ओ खुशालकायेचो थेवो मनशा कुळाक जल्मला तो खंय आसा. दीस रात घोडी रानांतल्यान जावं दर्यांतल्यान जावं दोंगरांतल्यान कांट्या फुट्यांतल्यान दे आर वॉकिंग एंड वॉकिंग एंड वॉकिंग. आनी शेवटी ते हेरोदाच्या पालासी पावतात आनी थंयसून ते खबर घेतात. आनी तांकां जाय ते आडकुळी लेखून तांकां मेळटात. आनी शेवटी एका धोलीन ते पावतात. एक धोलीन ते पावतात आनी थंयसून ते जेजूक नमस्कार करतात. आनी आपलीच भेट कशी भांगार, धूप, गोंदरूज ते थंयसूर दवरतात. आनी हे सुरुंडाराक पळोवन इतले दीस इतले म्हयने ते चलताले आनी चलताले, रात दीस चलताले. कितले खुशाल ते जाले ना सायद. बाबडीनो, तुजी जिविताची यात्रा हे आमकां मेळटा मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 11. हांगासर ही खबर आमकां मेळटा. तुज्या जिवितान तूं चलता आनी चलता आनी चलता, दीस रात चलता, दुखान सुखान कश्टान चलता. देवाक सोद आनी वील बी जॉयफूल. तूं खुशाल जातलोय, जिवीत फुलतलें. जशी हे जमीन पावस ना, उदक ना, ती फुट्टा, क्रॅक येता ताका, फुट्टा ती. आनी तातून हे पावस पडलो, उदक आयलें, परतून ही जमीन मेकअप परतून ती बोत्ता. पावन भयणो, आनी तांतल्यान बरें सुबीत सुंदर तोंड, हिरवेगार तोंड येता. सो जिवितान जेन्ना तुका देव मेळटा तेन्ना तुका सगळें मेळटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावन भयणो, आपोस्तलांच्या जिवितान घडलें, सिसांच्या जिवितान घडलें. जेजू जायत वस्तू तांकां शिकयतालो. ही वस्तू तांकां आवघड लागल्यो, जड लागल्यो, सजमना जाल्यो, थोड्यो सजमल्यो. पूण टू गिव अप their bad habit, to give up their own desire,
it became very challenging for them. He was देवाक सोबना, he was म्हाका बऱ्याक पडना, पूण ती वस हांव घेवन जियेता, देखून म्हजी खुशालकाय, म्हजो संतोश वाडना. डे बाय डे आय एम ऑप्रेस्ड एंड डिप्रेस्ड एंड सप्रेस्ड. असले भावनांनी ते जियेवंक लागले. असले वेळार जायते जाणांनी जेजूचो सांगात सोडलो. दे गॉन स्ट्रे, दे गॉन their own ways. आपले वाटेन चलोवंक लागले. भावनो आनी भयणीनो, अशे वेळार जेजून आपल्या शिसांक विचारलें. जॉन चॅप्टर 6 verse 68 to 69. तुमी वचूंक सोदतात, तुमी वचूंक सोदतात, हो संवसार तुमकां आपयता, पातोक तुमकां आपयता, काळोख तुमकां आपयता, संवसाराची मोज तुमकां आपयता. हो संवसार पिये, खा पिये, मौजेन जिये. Eat and drink and make merry, tomorrow will die. हे भाशेन जिवंक आपयता. तुमी वचूंक सोदतात. आनी सगळ्यांच्या नांवान पेद्रू उबो रावलो आनी पेद्रून म्हणलें, सायबा कोणाशी म्हूण वेतले आमी? लॉर्ड, whom shall we go? Lord, whom shall we go? You have words of eternal life. तुझे सगळे सासणीक जिविताची उतरां आसात. तुजी सगळे सासणीक जिविताची उतरां आसात आनी तूं जिव्या देवाचो पूत. यू आर द सन ऑफ लिव्हिंग गॉड. यू आर द मसाया. यू आर येशुवा. हे पेद्रून सोत मानून घेतलें आनी पेद्रू आनी सगळे आपोस ताचे बरी रावले आनी खुशाल खुशाल जेजूक ताणें सांगात केलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 भावनो आनी भयणो, पयले मनीस आमी पळयल्यात ते जेजू बरे आसले मनीस. आतां पळोवया थोडे पातकी मनीस. दे आर गार्बेज इन द सोसायटी. दे आर गार्बेज अमांग द ज्यूइश सोसायटी. तांकां कोण लेखी नासलो. ते पातकी, घातकी, चोर, नागोणे, दे बिकम फायरवूड ऑफ हेल. हे मनीस एम कोणाचो जोडो, तांकां कसलोच भरवसो नासलो. असल्या मनशांक जेजू मेळटा. पयलो मनीस मेळटा तो म्हळ्यार जाकारियस. जाकारियस ताकाय कांय नासलें, खुशाल कांय नासलें जिवितान. पूण जसो हो भुरगो जल्मता तितलो तो खुशाल जाता. दुसरो मनीस मेळटा तो म्हळ्यार जाकियूस. जाकियूसाक सोडलेलो, सगळ्यांनी सोडलेलो. ते आमकां मेळटा लूक चॅप्टर 19 verse 2 onward. जाकेवा लागीं पयशे आसले, जाकेवा लागीं पोजिशन आसलें, व्हडलो मानस जागो आसलो. जाकेवा लागीं सगळी सेक्युरिटी एंड सेफ्टी सगळें ताचे लागीं आसलें. पूण शांती आनी समाधान नासली. शांती आनी समाधान ताच्या जिवितान नासलें. देखून उंच रुमणीच्या झाडार चडटा. रुमणीच्या झाडार चडटा. शांती आनी समाधान, जिवीत आनी भलायकी, खुशालकाय आनी संतोष दितोल्या देवाक पडूंक तो वयर झाडार चडटा. आपलें दान दौलत ग्रेस्काय सेफ्टी वेल्थ एवरीथींग हें सगळें खागला दवरता आनी तो वयर चडटा. आनी वयर चडलेल्या जाकेवाचेर नदर देवाची पडटा. देवाची नदर जाकेवाचेर पडटा. आनी जाकीव ताका आपल्या जिवितान आपल्या घरान येवकार येता. आनी तो कितलो खुशाल जालो. ताणें म्हणलें, हांवें कोणाक फोटो येयला जाल्यार 4 वांट्यांनी हांव पोरो दितां. जिविताची नवसणी, जिवीत. दुसरें म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्द वांटो हांव गरिबांक वांट्टा. आनी जेजून म्हणलें, आयज हे घराक तारण आयलें. भावनान भयणो, तूं खुशाल जावंक सोदताय, देवाक First seek the kingdom of God and His will, then we'll receive everything. देवाचें रास सोद, ताची खुशी सोद आनी मागीर सगळें तुका मेळटलें. गिरेस्तकाय सोदिनाकाय, हे संवसारा फाटल्यान मोजस सोदिनाकाय. तुजे देवाक सोद
आनी जिवितान नवसणी येतली. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. दुसरी एक पातकी वस्तोरी ती म्हळ्यार सामारितान वस्तोरी. सामारितान वस्तोरी सगळ्या मनशांक, ते दादले जावं बायलो जावं चेडे जावं चेडवां जावं, एवरीबडी वॉन्ट टू बिकम हॅपी. एवरीबडी हॅज दॅट डिझायर टू बी हॅपी. हांव खुशाल जालो म्हाका जाय. हे सगळ्यांच्या काळजान एक आवड आसता, हांव खुशाल जावं. आनी ही खुशालकाय आपणावपाक मागीर दोन वाटो आसतात. दोन वाटो. वन वे इज इजी वे, अनदर वे इज लिटल डिफिकल्ट वे, इज कॉल्ड नॅरो वे. एक खुशालकाय सोपी वाट ती टू बिकम हॅपी. दुसरी वाट आसा ती मातशें डिफिकल्ट पूण ती सारकी खुशालकायची वाट. पूण हे वस्तुरेन वाट दवरली इजी वे. तिका खुशाल जावंक जाय देखून तिणें वाट दवरली, सोपी वाट दवरली. कितें सोपी वाट ती? एक तर सोबीत चेडूं वो बायल चेड्या मदीं वो दादल्या मदीं आसप म्हळ्यार तांकां खुशालकाय भोगता. आनी ही खुशालकायेन मुखार मुखार पावलां मारलीं आनी अशी ही बायल जाय त्या दादल्या बरोबर भोंवून खुशाल जावंक सोदी. जायते चेडे आसतात, they want to roam after all the girls. थोडी चेडवां आसतात, they want to run after all the boys. And they were thinking that I will be happy. I will be the joyful person on this earth. अशें कितें ही बायल सगळें घडलें. एक दादलो, दोन दादले, तीन दादले, चार दादले, पांच दादले, दादल्या बरोबर ती खुशाल जावंक सोदी. आनी ही बायल खुशाल जाले ना. खुशाल जाले ना कित्याक आमची कूड आमकां खुशाल करूंक शकना. कुडीची होंडावणी आमकां खुशाल करूंक सोदी पावना. पातोक आमकां खुशालकाय दिवंक शकना. द sin is a biggest block to enjoy the peace and joy. पातोक एक व्हडली आडखळ तुज्या जिवितान, तुज्या घरान ती देवाची खुशालकाय अनुभव. देखून ही बायल बांयच्या कटार देंपाच्या वेळार बांयच्या कटार जेजूक मेळ्ळी. कित्याक ही बायल देंपाच्या वेळार बांयच्या काटार गेल्ली काय? कित्याक पावड न्हू त्या काळार बांयचें उदक गुडे आमच्या जाय तेन्ना बांय म्हळ्यार सजमुचें ना. बांय म्हळ्यार आयच्या काळार सजमुचें ना. तांकां टॅपूय म्हळ्यार सजमना. ताणें केन्नाच टॅप उक्तो केलो ना. पूण सगळे वेळार मामी डॅडी टॅप उक्तो करता, हांव धुयता, सगळें मामी डॅडी करता. पूण ते काळार बांय म्हणल्यार एक व्हडली गिरेस्तकाय. आनी सगळो लोकांचें जिवीत हे बांयच्या उदकाचेर दवरलेलें आसतालें. गोरवांक उदक, मेंढऱ्यांक उदक, न्हांवपाक उदक, पिवपाक उदक आनी बांय म्हणल्यार सगळें. म्हणटकूच लोक बांयचें उदक 2 पावटी दिसाक व्हरोंक येतालो. केन्ना? सकाळ फुडें आनी सांजे. सकाळीं व्हेल्लें उदक तर काबार जालें, परतून सांजे बांयचेर वेतालो आनी हें उदक घरा वतालो. पावड न्हू ही बायल सकाळीं गेली ना, न्हय म्हूण सांजे आयली ना, देंपाच्या पारार आयली. कित्याक ही बायल देंपाच्या कडार वताच्या वेळार कित्याक आयली? कित्याक ही बायल लोकांनी पयस केल्ली वस्तुरी. आनी ही बायलेक ही बांयच्या काटार येवपाक कसलो अधिकार नासलो जायत. लोक कितें म्हणटलो, लोक म्हजी सगळीं पातकां म्हजे तोंडार मारतलो आनी कोणेंच म्हाका पळोवची न्हय म्हूण ही बायल दंपाच्या कोठार बांयच्या काटार आयली. आनी अशे वेळार जेजू तिका मेळटा. जेजू तिका मेळटा आनी जेजू तिका जिवें उदक दिता. जें जिवें उदक, जी खुशालकाय हे दादल्यांनी, जी खुशालकाय हे संवसारी वस्तूंनी, जी खुशालकाय तिचे कुडीच्या
वंडावणीन जीव गोडली ना ती कुशालकाय जेजू ही कुशालकाय जिवीत तिका दिता. हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. तुझ्यान म्हज्या जिवितान घोडी पातोक आसा. हें पातोक आसा तें लुपयल्लें आसा. आय एम हायडींग माय सीन बट माय सीन कॅनॉट हायड मी. बाबा न्हू जायते फावटी आमी जे कोंकणी भाशेन अशें म्हणटा हांव पणस लिपूं येता पूण पणसाचो वास लिपना. पणस लिपूं येता पूण पणसाचो वास लिपना. ही घाण गुट्टान गाबीज लिपूं येता पूण ते घाण गुट्टाणीचो वास लिपना. पातोक लिपूं येता पूण ते पातोक आमकां लिपयना. फकत तें पातोक देवा मुखार दवरता हांव तेन्ना आमकां कुशालकाय आनी संतोश जिवीत सुवापणी मेळटा. हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. आनी ही कुशालकाय तो देव आमचे मदीं आसा. देवा उतर वाच देवा उतर वाच. तुजी पावलां देव उजवाडीत करतलो. देवाची विस्वास दवर देवाची विस्वास दवर. आनी कितलीं वर्सां कितले दीस उरल्यात ते हांव म्हजें नको आनी तूंय तुजें नको हें हांव जाणा. देखून देवा बरोबर कुशालकायेन जिये. तो जिविताची जोर. काळोखान देवाक सोद. अस्कोतायेन देवाक सोद आनी जिवीत दितले देवाक तुजें अर्पण कर. ह्यो तरेन एस सामार्थ्यान वस्तरीन जेजूक अनुभवलो. तुज्या जिवितान जेजूक अनुभवूंक तूं सोदताय हो पळय सुमी हांगा आसा. सुमी हांगा आसा. काळोखान सोद एकसूरपणान सोद. जिवितान तूं सांडलाय देवाची वाट सोद. ग्रेस्काई फाटल्यान तूं धांवलाय. तुजे लागीं घडटा तें बरें कर. सोदूक तुका आयलो सोमिया. तुज्या घरान पावलो. काळोखान हांव तोकलो सोमिया.
उजवाड तुझो देखलो सोदूंक तुका आयलो सुमिया तुझ्या घरांत पावलो काळोखान हांव तोकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो तुझी किरणां संतोषाची किरणां उजवाडाची किरणां आमचेर फांकूय दुनिया तुका बुसतना तुका सोदतना तुजी पोरजीचेर तुजी संतोषाची किरणां शांतीची ल्हारां दुनिया आमचेर काळोखांत उजवाडा म्हाका पावय आसातान स्वता वाट म्हाका दाखय मरणांत हांव जिविताक व्हरून पावय तुजे वाटेन सदांच तोयीन म्हाका चलय सोदूंक तुका आयलो सुमिया तुझ्या घरांत पावलो काळोखांत हांव तोकलो सुमिया उजवाड तुझो देखलो सोदूंक तुका आयलो सुमिया तुझ्या घरांत पावलो काळोखांत हांव तोकलो सुमिया उजवाड तुझो देखलो ते विद्वानाक ही वाट काळोखाची जाली पूण नोखेत्राच्या उजवाडान ही तांची वाट बेथलेहेमान पर्यंत पावयली आनीक उजवाडाच्या उजवाडाक जिविताच्या जिविताक कुशालकायेच्या सागराक शांतीच्या कुंवराक पडून ते कुशाल आयज हे वेळार हेच घडीक तुजी नदर जेजू क्रिस्ताचेर तुजी नदर कुशालकाय दितेल्या देवाचेर तुजी नदर तुझ्या रोजगाराचेर तुजी नदर तुका शांती समाधान भलायकी जिवीत आनी मरण आसा ते देवाची आसूं म्हाका काळो काळजांतलो म्हजे निबार स्वता वाटेन म्हाका तुवें कुसादा ना म्हाका बरवसो तुजी बोगो पातका वाटेन तूं एकलोच म्हजो फुडार सोदूंक तुका आयलो सुमिया तुझ्या घरांत पावलो काळोखान हांव तोकलो सुमिया उजवाड तुजो देखलो सोदूंक तुका आयलो सुमिया तुझ्या घरांत पावलो
काळोखांत हांव तोकलो सोमिया, उजवाड तुजो देखलो. दुनिया येण्या तेण्या 1000 वर्सां भोंवचे परस एकूच घडी तुज्या दारान तुज्या म्हऱ्यान तुज्या संगताक सारूंक मेळ्ळ्यार केदें व्हडलें भाग. बुक ऑफ Psalm 84 verse 10 ही खबर आमकां सांगता. येण्या तेण्या 1000 वर्सां सारचे परस एकूच घडी तुज्या घरान तुज्या म्हऱ्यान तुजो उजवाड घेवन जिवचे परस कितलो हो संतोश, केदो व्हडलो हो संतोष, केदें व्हडलें हें देणें जिवितान तुवें म्हाका दिलें. आसा तो तूं म्हजी जीण ना कांय उणें, जिणी म्हजी किरपोळ निरपोळ तुजी विणे. रोसलाय म्हाका दी दोनया कुरपे देणे, अनवरती जिवीत म्हजे तुजे विणे. सोदूंक तुका आयलो सोमिया, तुज्या घरान पावलो. काळोखान हांव तोकलो सोमिया, उजवाड तुजो देखलो. सोदूंक तुका आयलो सोमिया, उजवाड वरान तुज्या पावलो. काळोखान हांव तोकलो सोमिया, उजवाड तुजो देखलो. सोदूंक तुका आयलो सोमिया, तुज्या घरांत पावलो. काळोखान हांव तोकलो सोमिया, उजवाड तुजो देखलो. सोदूंक तुका आयलो सोमिया, तुज्या घरान पावलो. काळोखान हांव तोकलो सोमिया, उजवाड तुजो देखलो. सोदूंक तुका आयलो सोमिया, तुज्या घरान पावलो. काळोखान हांव तोकलो सोमिया, उजवाड तुजो देखलो. Book of Psalm 42. Our hearts are restless until they rest in you. आमची काळजां, आमची मोना, आमची जीण, आमचे कुटुंब, आमची समुदाय, आमचे फिरगोजो, आमची राजा आनी आमचो दीस आनी सगळे दीस आपल्या रोसराक ताणलेले आसात. दुनिया सगळे कडेन हें वारें जशें भोंवता, हें वारें जशें सगळ्या देशांनी आसा, तशें तुजी शक्ती आनी बळ आमी अनुभव पावूं.
एक एक देशाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण तुजे लागीं मागता. दुनिया वेळार मागता जायतीं काळजां मनां देवाक सोदतलीं आसात. So many hearts, mind and people are restlessly seeking their God, seeking their Creator. Where set our God? ही मनां तुका सोदतलीं शांती समाधानान भरून दी. हे वेळार तुजे मुखार दवरता हांव सगळ्या आमच्या दोतोरांक, जे दोतोर आपली पर्वा करिनासतना देवाच्या नांवान किरभाशेन मनशाक जिवीत दिवचें मिसांव फुडें व्हरतल्या दोतोरांक, नर्सींक, पुलिसांक, हेल्थ वर्करांक जावं ह्या वेळार ह्या महामारीच्या वेळार तरेकवार भाशेन मनशा कुळाक आदार दितल्यांक तुजो आदार, तुजें बळ, तुजी शक्ती, शांती, समाधान दी म्हूण मागता. तुका ह्या वेळार समर्पिता हांव आख्खी पवित्र सभा, पाप साहेब फ्रांसीस, कार्डिनल, बिशप, पाद्री, माद्री and 2 billion Christians in the world may be the light of Jesus Christ, may be the instrument of joy and peace and service one another. हे वेळार तुका समर्पिता हांव जे तरणाटे, जी गोबायलां सगळीं निराशी जाल्लीं आसात, देवाची उतर वाचून, देवाची भावार्थ धरून आनी ह्या निराशीपणान, ह्या काळोखान उजवाड सोदूंक आशिर्वाद मागता. जायत्या भावांनी आनी भयणांनी आपणा खातीर माग म्हूण जायत्या जाणांनी आपले इंतेसांव धाडलेले आसा. ही सगळीं इंतेसांवां, ही सगळीं मनां काळजां दुनियांत तूं जाणा. कितें तांकां दिवंक जाय, कितें तांच्या जिवितांत उणें आसा, दुनिया हें तूं जाणा. हे भावान भयणांक तुजी सोशीन दवरता. आयचे दिसाक वाडदीस मनयतले आसात, लग्नाचो उत्सव मनयतले आसात. हे भावा भयणांचेर आशिर्वाद मागता. आनी दुनिया ही सगळी मागणी एकठांय करून तुका सोदूंक तुज्या घरान आमकां पावय म्हणून मागता. सोदूंक तुका आयलो सोमिया, तुज्या घरान पावलो, काळोखान हांव तोकलो सोमिया. उजवाड तुजो देखलो, सोडूंक तुका आयलो सोमिया. तुज्या घरान पावलो, काळोखान हांव तोकलो सोमिया. उजवाड तुजो देखलो, सोदूंक तुका आयलो सोमिया. तुज्या घरान पावलो, काळोखान हांव तोकलो सोमिया. उजवाड तुजो देखलो, हो उजवाड, हो संतोष, ही भलायकी, ही वाट जिविताची सगळ्यांक आशिर्वादान भरूं म्हूण
आम्ही मागता आहोत आणि हे वेळार दोन्हीचा आशीर्वाद घेऊन आम्ही तयार जाऊया.